गोंय भाजपाचे संघटन मंत्री म्हण सतीश धोंड गोंयांत आयले उपरांत गोंय भाजपाच्या गाबो समितीची बसका शेनवारा सांजे झाली. हातून फकत लोकसभा वेंचणुका विशीं चर्चा जाली अशें पक्ष म्हणयारे सुभाष फळदेसाय हांणी सांगले. जाल्यार पोटवेंचणुका विशीं चर्चा जाली म्हणपाचे हालींच भाजपांत आयिल्ले शिरोडेचे आदले आमदार सुभाष शिरोडकार हांणी सांगले. फुडल्या वर्सा जावपा आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुकाच्या संदर्भांत कितें कितें करूंक जाय ताची कार्यावळ आयल्या ताचेर चर्चा जाली अशें फळदेसाय हांणी सांगलें. गोंयांतल्या राजकीय संकश्टा विशीं कितें चर्चा जाली अशें विचारलें तेन्ना गोंयांत कसलेंच संकश्ट ना आनी ही बसका फकत पक्ष संघटने विशीं आशिल्ली सरकारा विशीं न्हय अशें ताणें म्हळें. डिस्कस आगामी आमचे लोकसभा निवडणुकीच्या बाबतींत कार्यक्रम ठरयले आसात. त्या कार्यक्रमाचे परिपत्रक आमकां दिल्ले आसात. केन्ना केन्ना लगातार खंयचे युवा मोर्चान कितें करपाचें, महिला मोर्चान कितें करपाचें, आमचे जे सगळे मंडळान कितें करपाचें, कार्यक्रमाचें निश्चीत परिपत्रक आमचे कडेन आयिल्लें आसा आनी त्यानुसार आमी कार्यक्रम घडोवन हाडपाचे प्रत्येक मतदारसंघान, पंचायत, बूथ स्तरीय अशे वेगळ्या वेगळ्या स्तरांचेर आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम आसात. हे संपूर्ण देशभर हो हें आसा. त्या देशभराचे सगळे जो अजेंडा आसा तो सगळो दिल्लो आसा आनी तेजेर सविस्तर चर्चा जाली. दीस इज अ प्रोसेस, नोबडी इज ऑन द परमनंट हियर. नो नो, देर वॉज नो डिस्कशन ऑन दॅट रिगार्ड्स अँड वी डू नॉट सी क्रायसीस इन द मॅनेजमेंट ऑफ आमच्या हातून संघटने इन ऑर्गनायझेशन. वी डू नॉट हॅव क्रायसीस एज यू से ऑर यू प्रज्यूम. This is purely organizational. This is not a government meeting. Okay? No, this is no. purely organized. So the party is not concerned. So these are the programs that have been given. Care of all these issues. It is not... we are running the government and we have to... But the government is taking lead in that. The party organization doesn't look after the issues of the government. It is totally different. पोटवेंचणुका संबंधातूय चर्चा झाली अशें सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. शिरोड्यांत भाजपा आनी आपणाल्या वावुरप्यां मदीं कसलोच बेबनाव ना अशें सांगून शिरोडे आनी मांद्र्यांत अनुक्रमान आपणाली आनी दयानंद सोपरेची उमेदवारी नक्की आसा अशेंय ताणें म्हळें. त्या संबंदी चर्चा जाली, प्लॅनिंग स्ट्रॅटेजी वगैरे कशें करपाचें, कितें करपाचें वगैरे. लिडरशिपाचेर बी कितें जालें? ना ना, चौशें ना. साधारणशें मार्च एंड. तुमचे आनी मांद्रे शुअर जाले समज सोपते आनी तुमी फायनल आसा पार्सेकर कितें उलयला. आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांकां नेतृत्व बदला विशीं विचारलें तेन्ना तांणी सरळ जाप दिवपाचें टाळें. पत्रकारांच्या मनांत आसा तेंच म्हज्या मनांत आसा अशी सूचक जाप तांणी दिली. तुमची आतां भुमिका कितें, म्हणजे तुमचो विरोध आसलो पया कसलो तेका सोपते खातीर, म्हणजे तो विरोध सोपलो अशें म्हणपाचें कारण तुमी मिटिंगेंत सहभागी जाले की तुमी तुमचे स्वतंत्रा फुडें काम चालूच दवरलेले. सगळ्योच गजाली उघड करप नासता. बरें, दुसरी आज बैठक आसली, पोराची बैठक आसली, आनी संघटनात्मक बदल जावपाचे आसात काय? तुमचे नाव प्रदेशाध्यक्ष पदाची हातून आयकूं? नकळो हांव. सर, कितें उलोवप जालें आयज? पण प्रेसिडेंटाचे तुमी आज आयकप जालें, आयकप उलोवप जावं ना. एजंडाचेर बशेन मजबूत जावपा खातीर संघटनात्मक बदल जावं जाय अशें दिसता म्हाका. तुज्या जे जे तकलेन आसा पळय तें म्हाका दिसता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकार, पणजी.